वरवीं आयज आमी हांगा आझाद मैदानाचेर गोवा भूमिपुत्र अधिकारणी बिल हाका ओपोज करपाक आयिल्ले आसा. हो कॉल विश्वेश प्रभून दिल्लो आनी जायते गोंयकार हांगा जमिल्ले आसात. देर आर मोर टू कम. सो हे गोवा भूमिपुत्र बिल जे आसा आमी गव्हर्नरा कडेन गेले, सिटीजन्स ऑफ गोवा, आनी ताका आमी एकूच अपील केली की प्लीज डोंट गिव एसेंट टू दीस बिल, कारण हे बिल सामकें डेंजरस टू द वेरी आयडेंटिटी एंड एक्झिस्टन्स ऑफ अस गोवन्स. 30 वर्सां जो हांगा रावता, जो 1991 ते आतां पर्यंत जो रावता गोंयान, तो ताका भूमिपुत्र हे नवें टायटल म्हणजे डेफिनेशन चेंज करून ताका एकोमोडेट करपाक जे स्लम्स आसात, ती वोट बँक्स आसात, तांकां एकोमोडेट करपाक तांकां गोंयकार म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा. आनी हे आमी ह्या सगळ्या हाजो आमी सगळे गोंयकार इन वन वॉयस, आमी हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन हांगा कोण न्ही, आमचे रिलीजन गोंयकारपण, इन वन वॉयस एज गोवन्स वी आर ओपोजिंग दीस. वी आर क्लोजिंग आझाद मैदानाचेर. So in one voice we are demanding the total scrapping of the Goa Bhumiputra Adhikarani bill, nothing short of scrapping, otherwise हे आंदोलन चड गोंयभर सामकें वाडटलें. आनी ताज्या खातीर we demand scrap the Goa Bhumiputra bill 2021. आज आम सगळीं एकठांय जालो हाय ते भूमिपुत्र बिल प्रमोद सावंतान जे इंट्रोड्यूस केलो आहा ते स्क्रॅप करपाक 13 अल्टिमेटम दिलो आमी सरकारा कडेन आनी आमी सांगलोलें ही कूड डू इट. रात्यां भितर तुमी असेंब्ली कोताय टू डू योर वर्क. आय थिंक हितून लोक गोंयकार मागताय, यू शूड हॅव हर्ड इट. इट इज नॉट इंटरेस्ट, गोंयचे इंटरेस्ट तांको ना. हॅव वी डिमांडेड फॉर इट? नो. When we have not demanded for it, tum kitya? Why are you forcing it down our throats? We have told you all. Hum tum azun dekho saglo ha ki scrap it. We are not fools over here. Tum zai desh kon tum kota hai. Are tumge Bhumiputra bill is for 6 months for your vote banks, not for us. Show us in where it is interest of us. Kitu rape cases, murder cases. Where are we reaching? Where are we going? I'm sogling at times alohai. We have left our everything today. On this independence, we ask the government our rights. We are here to ask him our land rights. In one voice, we all, I'm sogling is going karinga hai ekota sangpa. Scrap the bill. This is just the start. Scrap the bill. Scrap the bill. Scrap the bill. Scrap the bill. When injustice becomes a law, it is a duty of every citizen to resist it. And ताकाच लागून आयज आमी सगळे गोंयकार हांगा एकठांय जाल्यो. हे भूमी क्रांतिकारी बिल जे ताणें हाडलां, हांवें सांगपाची गरज ना. व्हडले जाणार आदोगादांनी तें बिल डस्टबिनान घालचें अशें म्हूण सांगलां. सो आय वील नॉट ड्वेल ऑन दॅट. टुडे आय वील टेक दिस ऑपॉर्च्युनिटी टू गिव अ रॅलिंग कॉल टू ऑल गोवन्स. Because आयज बरें तुमकां हांगा थोडेच जाण दिश्टी पडटले, but every fire has got a beginning. It starts with a spark. Every revolution starts with a small spark. This कीट जी आयज आमी पेटयल्या आझाद मैदानाचेर, ही कीट गोंयभर पेटली. Every taluka, every village, every gram sabha, and Goa will ignite. Goa will ignite. तेंचो BJPचो president आमकां पयर सांगता, gave a statement saying that it is not sent to the president and they will, if Goans don't want it, we will maybe scrap it. Not maybes here. We don't want your maybes. We want a written statement, not from the BJP president. We want a statement from the government, official, that it will be scrapped. It will be scrapped. It has to be scrapped. Scrap the bill. Scrap the bill. आमकडे सजेशन मागता. That you can give suggestion. Suggestion पहिली मागूंक जाय आसली. आता only one suggestion.
Scrap the bill. I am warning you. गोंयकारांनी हेच्या पयलीं इतिहासीन पळया. When गोंयकार उठता सरकाराच्या फुट्टा. When you all tried to merge us with Maharashtra, Goinkar rose. And we won the opinion poll and remained and kept the identity intact. Second time during the community accreditation, we rose to save our mother tongue. Third time during the regional plan, they wanted to go up under the leadership of Goa Bachao Abhiyan. We people won, plan was scrapped. And this is the fourth time. We are going to rise. And this is the greatest revolt in the history of Goa. Thank you. आयज आमी हांगा गर्वान आयल्या हे आमची भूमी गोंय आनी गोंय मातयेचे आमी पूत आनी धुवो. म्हाका एकच विचारपाचें आसा, जसो उलो मारलो सगळ्या गोंयकारांक आनी सांगिल्लें सरकाराक 13 मेरेन तूं फाटीं काड, ताणें काडलें ना. आतां कितें करपाक सोदता तूं? छळ करता गोंयकाराचो? कायदो करता तो लोकांक नकळत रातया मदीं कितें करता? आणि जे आमचे प्रतिनिधी आशिल्ले ते सगळे असेंब्लीतले धावून कित्याक गेले? त्या खातीर आमी सगळे धावून हांगा गोंयच्या खातीर आयिल्ले आसा. वी हॅव कम हियर टू सेव गोवा. हे भूमी अधिकारिणी बिल म्हणून हे कोणाचे हे? In which of the manifestos it is there in all the parties that got elected to the Goa Assembly in the present form? You want our suggestions? You want our inputs? The input is all of you 40 worthless idiots resign and go home. सेलिब्रेट करता त्या खऱ्यांनी अजूनपर्यंत इंडिपेंडन्स मेळना. आज ॲक्च्युली ज्या भूमिपुत्रांनी लढाई लढलेली आणि ज्या भूमिपुत्रांनी आज गोंय राखलेलें, हे जे गोंय आसा पळय ते आयज विकूंक भायर काडलें आसा. म्हाका विचारपाक जाय प्रमोद सावंताक की आज जंय सेंट जेसिंटो आयलँडाचेर तूं म्हणटा ते लोकांक एंटी नॅशनल आज इंडिपेंडन्स डे, आणि आज तुका ते नेव्हीच्या लोकांनी आणि सेंट जेसिंटो आयलँडाक युनायटेडली येवन फ्लॅग होस्टिंग करून तुमकां दाखयलें की हांगासर एंटी नॅशनल कोण ना, पूण तुमी जे भितर सरकारान बशिल्ले आहा ते एंटी नॅशनल आसा. आयज फक्त एक चिठ्ठी पटयल्ली आसाच. विश्वेश प्रभू एक गोंयकार म्हणून कॉल केल्लो आसाच. आज खंयची पॉलिटिकल पार्टी म्हणून येवंक ना. आज एक गोंयकार म्हणून उबी रावल्लो आसा, एक भूमिपुत्र म्हणून उबे रावल्ले आसात. आणि ताका सपोर्ट करपाक आमचे पॉलिटिकल एफिलिएशन सगळे सायडीक दवरून आमी हांगा येयल्ले आसात. तुमकां एक वॉर्निंग दिता. फर्स्ट वॉर्निंग तुमकां जाली की 13 तारखेक तुमकां डेडलायन दिलेली. आज नेक्स्ट डेडलायन जेन्ना दितले आमी सगळे मेळून, तेन्ना सगळ्या गोंयकारांक पेटयतले आनी तुमकां पुलीस स्टेशन सुद्दां कमी पडटले गोंयकारांक भितर उडोवपाक. आमी एक लास्ट वॉर्निंग म्हणून घे, कित्याक सरकाराक आज ज्या भाशेन लोक रोडार येयना त्या पर्यंत तांकां कळना. तशेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, गोंयभर लोकांक सांगूंक सोदतां, हो जो आसतलो तो एक सेकंड ओपिनियन पोल आसतलो. फर्स्ट ओपिनियन पोलाक आमी जिखले. हे सेकंड ओपिनियन पोल हे भूमिपुत्र स्क्रॅप करपाचे काय ना हे आसतले. आनी म्हाका खात्री आसा की आमचे गोंयभर लोक जे आसा पळय हे भूमिपुत्र स्क्रॅप करतले. आनी जरी तर स्क्रॅप करिना जाल्यार ते जेलीन सुद्दां वचून बसून रेडी रावतले. देव बरें करूं. आयज हांव आर्तुरो डिसोजा फ्रॉम सांताक्रूज. आयज हांव येयलेलो आसा खरें पळय जे आमचे भूमिपुत्र आहा पळय ते तांकां सॅल्यूट करपाक. हांव फ्रिडम फायटर्स जे आमकां ही भूमी दिल्या पळय ती फ्रिडम फायटराक लागून आमी आयज उबे आसा. आनी ह्या सरकारान तांकां पासून नकार केलो. ह्या सरकारान ह्या फ्रिडम फायटर्स पळय ह्या आमकां जमीन दिल्या तांकां पासून नाकारले. हे हांव कंडेम करता. आनी सांगूंक सोदता की हे जे पळय आमी फ्रिडम फायटराक पळय आमी सॅल्यूट करता आयज. वी शूड रिस्पेक्ट द फ्रिडम फायटर्स हू हॅव फॉट फॉर आवर लँड अँड फॉर आवर ऑनर. सांगूंक सोदता की हांव फुडें कार घेतलो एटलिस्ट इन सांताक्रूज टू ब्रिंग ऑल द भूमिपुत्रस अँड कम हियर. आनी तुमकां खबर आसतली काला फुलकार एकठांय जाता पळय
तेन्ना फॉरेस्ट तुमची फुट्टेली कित्याक ह्या पयलीं आमी फुडें रावन पिडीए काडल्या 4000 लोक आलेले 4000 तितले 4000 लोकांक घेवन हांव येतलो ह्या भुमिपुत्राचेर. नमस्कार, हांव सलमान खान, गोंयचो भुमिपुत्र. म्हाका एक हांव वाचतालो हिस्ट्रीचे जुलियांव मिनेझीस आनी लोहिया रामानोहन लोहिया तेंचे जे हे आशिल्ले टुगेदरनस टू फायट अगेन्स्ट द पोर्चुगीज. आयज ते दीस म्हाका परत याद येयले बिकॉज दे हॅड द सेम कायंड ऑफ डिफिकल्टी, दॅट इज सिवील लिबर्टीज. आयज आमकांय तशीच नाकारलेली आसा सिवील लिबर्टीज. आमकां उलोवपाचेंच रायट ना. जे आमी हांगा जल्माक येयल्ले आसा, ही आमची भुमी आसा, आमकां 10 फावटी हांगा थंय परमिशन घेवन धांवचें पडटा. तुमी गोंयांत कितें करूंक सोदता? डू यू वॉन्ट टू मेक इट अ सिविलायज एंड गूड स्टेट ऑर यू वॉन्ट टू मेक इट धारावी? ते जर त्या हिस्पानीत जर तांकां तुमी दवरले, दॅट इज एक्चुअली एक शोशण जाता तेंच्या वांगडा. आमकां लेबरा मायग्रंटा वांगडा कांयच इशू ना. दे आर ऑल्सो ह्युमन, दे आर ऑल्सो भारतीय. बट द मिसयूज डन बाय यू पीपल ऑफ दीस पीपल इज व्हेरी बॅड. ते तांकां अजून कळोंक ना, पूण आमकां खबर आसा. सो यू हॅव टू स्क्रॅप दीस इडियोटीक बील एंड तो आमच्या गोंयच्या फेवरान मातूय ना. आयज अमृत महोत्सवी स्वातंत्र्यता दिन आणि या अमृत महोत्सवी स्वातंत्र्यता दिना गोवा भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल हे सरकारान गोवा भूमी हडपकारिणी बिल केल्लें आसा. हे पळय जेंच्या खातीर केल्लें आसा तेंचो फक्त ते 6 म्हयन्यांनी वापर करूंक सोदतात. हें त्या बाबड्यांक खबरूच ना. आणि जे स्वतंत्र सैनीक जेंच्यांनी आमची भूमी स्वतंत्र करपा खातीर आपलो घाम आनी रक्त ह्या मातयेन गळयलें, ते आमचे पुर्वज आनी आमी तेंची भुरगीं. हेंचो डेफिनेशन कितें हें म्हाका सरकाराक विचारपाक जाय. तेन्ना एकूच उलो सगळ्या गोंयभर, एकूच आवाज सगळ्या गोंयभर, स्क्रॅप द बिल, स्क्रॅप द अधिकारिणी बिल, स्क्रॅप द अधिकारिणी बिल. आणि हेचे पडसाद अशें जातले की प्रत्येक घराघरांनी गोंयच्या प्रत्येक घराक कणकणी हो आवाज पावतलो आणि कितें ते तुमकां येणाऱ्या काळान कळटलें. तेन्ना बेगीच हें करात आनी हें स्क्रॅप करात बिल. थँक्यू. नमस्कार सगळ्या म्हज्या गोंयकार भाव भयणांक इंडिपेंडन्स डेसाची शुभेच्छा. हांव अनिल पेडणेकार. आयज मीच गोंयकार ह्या नात्यान हांगा जमलेलो आसा कित्याक आमच्या विरुद्ध कितें तरी सगळे गोंयकारांच्या विरुद्ध चलता तितले गोंयकारांच्या विरुद्ध चलोंक लागलेले आसा. हें बील जें येयलां तें गोंयकारांक कसल्याच फायद्याचें न्हू. आतां हें बील कित्याक स्क्रॅप करप हें गरजेचें जावन आसा. आमच्या पुर्वजांनी म्हणजे गोंयकारां जे नीज गोंयकाराच्या पुर्वजांनी हें स्वतंत्र दिवपाक आमकां हें गोंय राखपाक आपलो जीव बलिदान दिल्लें आसा. जाल्यार आयज हे आमचे 40 मंत्री आमदार येतात, आपल्याक जाय ती बिलां करतात आनी आयत्या बिळार नागोबा म्हणजे भायल्यान कोण तरी येयल्ले आसात 10 वर्सां 5 वर्सां हेंकां सोमते जे आमच्या पुर्वजांनी अधिकार आमकां जे करून दवरल्यात ते ह्या लोकांक ह्यो सरकार दिवपाचे तयारीन आसा. त्या खातीर हें बील काडलेलें आसा. आनी आयज ह्या दिसाक एक सगळ्या गोंयकारां कडेन एक उलो करता हांव. सगळ्या गोंयकारांक एक एकलो आपूण गोंय सांबाळटलो हितून कांयच जावचें ना. खूब पार्ट्यो आसा जे हांव उलयतां सगळ्यांक एकठांय येवपाक. खूब फावटी हांव कांतारा पासून सगळीं गोंयकार एकठांय येवपाचे नीज भुमिपुत्र आसात जे एकठांय येवपाची गरज आसा. आनी जे एकठांय येना जाल्यार हेजे वयर कांयच जावपाचें ना. सगळे आयज झगडटा जाल्यार आपूण एकलो गोंय सांबाळटलो, आपूण एकलो गोंय सांबाळटलो तशें सांबाळूंक कांयच जावचें ना. फक्त सरकार जो आसा ह्या आमच्या हेची एडवांटेज काडटलो.
आनी रातयान आपल्याक जाय जाय ती बिलां करून नीज गोंयकार आयज फटवल्लेच आसात ऑलरेडी फटवल्यात आमी कांय उरोंक ना आमचे गोंयांत आतां उडपाची गरज आसा आनी हांव म्हणटलो हे निमणो चान्स आमकां उडपाक जरी तो सगळे एकठांय येवन सगळे डिफरन्सीस आयज पळय हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हांगा येयल्ले आसात फक्त गोंयच्या मोगान येयल्ले आसात हे भाशेन सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय रावप आनी हें चलता तेजे विरुद्ध एक लढो मांडप गरजेचें जावन आसा मागता सगळे गोंयकार एकठांय येवन हें कितें चलता वायट चलता ही भुमिपुत्र कितें काडलां तें स्क्रॅप करूंक वावुरतले म्हणून हांव आस बाळगितां देव बरें. नमस्कार. हांगा जमिल्ल्या सगळ्या भावांक म्हजो नमस्कार. पत्रकार आयज स्वातंत्र्य दिन आनी स्वातंत्र्य दिनाच्यो अमृतोत्सवी वर्षा निमित्त म्हाका शुभेच्छा दिवच्यो काय ना दिवच्यो हो व्हडलो प्रश्न पडला. तरी पण हे सगळे आमी ह्या 75 वर्सां पर्यंत जे कितें आमी भोगत येयल्या ह्या अर्थान म्हाका खंय तरी शुभेच्छा दिवपाक जाय म्हणून हांव शुभेच्छा सगळ्यांक दिता. विशय असो आसा की हांव फ्रिडम फायटराचो चलो. फ्रिडम फायटरांनी आपलें योगदान दिवन आमचें गोंय राज्य आमकां स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें. त्याच्या नंतर आयज मेरेन जें कितें चल्लां पळय तें पळयत जाल्यार म्हाका विचार येता जशें की खरोखरूच तेंच्यांनी स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें लढो दिलो अतोना तेंच्यांनी हाल अपेक्षा सहन केले पोर्तुगीजाच्या जुल्माचेर. पण आयज मेरेन जें कितें चल्लां तें पळयत जाल्यार आयज खंत भोगता आमचो सरकार खंयच्या मार्गान वयता काय परतूय ती पोर्तुगीजूच राजवट एक अदृश्य स्वरुपान चलता काय कितें असो म्हाका प्रश्न पडटा स्वता. हांव म्हापशांतलो नागरीक येनातल्यान म्हापशांतल्यो ज्यो पळय घटना घडटा तेजेर आमी संघटन चलयतात. त्या संघटनेचो हांव व्हायस प्रेसिडेंट आहा म्हापसा पिपल्स युनियन. आमी जो आवाज उडयता आसतना आमकां त्या जी पळय यंत्रणा आसा नगरपालिका पयली येता त्याच्या नंतर मागीर सगळ्यो ज्यो पळय यंत्रणा ताका संबंदीत आसात पोलीस यंत्रणा धरून ह्या सगळ्या यंत्रणेन जर एखाद्याक कदाचित आमकां जर तक्रार करची पडली जाल्यार ती तक्रार फक्त नांवापुरती थंय घेवन तेजो फुडें फॉलोअप कांय जायना. आमी फॉलोअप करता तांकां जागोवचें पडटा यंत्रणेक पण ते कांय एक हालचाल करिना. तशाक तश्यो सगळ्यो ज्यो पळय गोश्टी आसा त्यो तश्यो प्रलंबीत उरतात आनी तेज्या विरुद्ध आमी आवाज उडयना म्हणून आमचेरूच फक्त FIR केले गेले वयतात. त्यो FIR करपाक आमकां एडवोकेट हे ते सगळे आमचे कडेन ताकद नासता म्हणून आमी त्यो स्वताहून फायट करून त्यो भायर मारल्यो वयतात. आमी भायर मारल्यात हें हांव तुमकां अभिमानान सांगूंक शकता. म्हजो लिडर जवाहरलाल शेटे हाचेर 15 ते 16 बायलांनी नगरपालिकेच्या विनाकारण आरोप केलो की तो आमचो फोटो काडून विनयभंग करता म्हणून. आयज मेरेन ती कोर्टाक आसा पूण त्या स्वताहून आयचो फ्रिडम फायटर खरो त्या भुमिकेन तो वावुरता. ताणें आपलो लढो आपूण दिवन ती केस पोलिसेन सगळे आपले RTI मारून हे मारून ते मारून त्या हितून सही सलामत भायर सुटलो. ही गोष्ट फक्त तुमकां एग्जाम्पल सांगता. पण आयची यंत्रणा जी आसा सरकारान ही यंत्रणा जितकी बसयल्या तितकी यंत्रणा आपलें काम करिना हें म्हाका ठामपणे सांगून दिसता आनी हांव त्या गोश्टीचो निशेध करता. पोलीस यंत्रणा असो किंवा तेच्या पलीकडली असो घर बांदतलो जाल्यार लोकांक जो पळय तरी त्रास जाता ती NCPD हे ते सगळें केलां पूण ती यंत्रणा काम करिना. थंय फक्त चलता तो भ्रश्टाचार चलता आनी ह्या भ्रष्टाचाराक सगळे आमची मूख ही जनता जी आसा ह्या स्वातंत्र्याच्या नंतर सुद्दां मूख संमती कशी दिता काय म्हणून ते पळोवना फुडें आनी चड दुख्ख भोगता. सगळे चड परी कडेन वचून आमच्या ह्या सरकार चलयता कोण काँग्रेस येयलो तेज्या उपरांत MG उपरांत काँग्रेस उपरांत BJP हाडले हे ते सगळे केले. तशे लोक आमचे सगळे गोंयकार भाऊक तो बरो दिसलो तेका मतां मारली हो बरो उलयता म्हणून तेका मतां मारली सरकार निवडून हाडटात. पूण आयज मेरेन जाय तशें आमच्या गोंयच्या जनतेक न्याय मेळोंक ना. प्रत्येक जाण थंय खंयची तरी भुमी ती आपली वाचय म्हणटा तो कोण तरी हांगा वाचय म्हणटा तो आपले काम आपल्याक वाचय म्हणटा. फक्त वाचोवपाक करता 75 वर्सां गेले आनी आयज हांव अजूनय याद करून दिता हो जो पळय मनोहर पर्रीकार निवडून येयल्लो तेणेन बेकायदेशीर गोश्टी कायदेशीर करपाचो विडो उचललो. हो सगळ्यात पयली गोंयच्या भुमीचेर तेणें वायट पायंडो घालून दिलो आनी तोच वायट पायंडो वो आतांचो सरकार प्रमोद सरकाराचो सरकार चलयता आनी ही वायट गोश्ट आसा आनी हेजो कडकडून निशेध हांव व्यक्त करता. हे सगळे हांगा म्हजे भाव जे जमल्यात हे सगळे ताजो निशेध व्यक्त करून येयलात आनी सगळ्या गोंयच्या जनतेक हांव उलो मारता आवाहन करता कळकळीचें आवाहन करता स्वातंत्र्य सैनिकाचो भुरगो म्हणून आवाहन करता की बाबानो गोंयकारांनो आतां घरा बसून नाकात पक्ष कांय उरोवंक ना. हे सरकार आमचें न्हू तर हे खंय तरी वेगळ्या दृश्टिकोनान वयता आमचें गोंय सोंपोवपाक उरला. इतकें सांगून हांव बरें करता. देव बरें करूं.
पक्षाचो गोयचो अध्यक्ष किशोर राव हांगा आमी आयिल्ले आमी सदांच पणजी आयले की एकदां हांगा नमस्कार करून वतात जशे देवळांनी वता चर्चींनी वता किंवा मस्जिदींनी वता तशें कित्याक हांगा बाब डॉक्टर टी.बी. पुना हेची समाधी आसा आनी हेचेर गोंयचे सोशल फॅब्रीक आनी गोंयचे एकमेकां बद्दल आशिल्लो मोग त्या खातीर हांगा डॉक्टर टी.बी. पुनाचे हेचेर आमच्या संस्कृतान बरयला वयर दीस शोज द लव अँड द सोशल फॅब्रीक ऑफ गोवन्स. आमी हे जे भायले घाटी कोण लोक कितें कितें म्हणटा बरोबर की ना बट दे आर ऑल इंडियन्स. म्हजें एकूच म्हणणें आसा की ह्या सगळ्या इंडियन लोकांक तांकांय त्रास करतले. दीस पीपल आर ट्रायंग टू बिकम द लँडलॉर्ड हू द सरपंच द पंच अँड द MLAs ऑफ गोवा ऑल पार्टीज बिकॉज तांच्यांनी जेन्ना हांगा आमचे हे आयिल्ले बील पास केले तेन्ना सगळे पार्टी जितल्यो निवडून दिले लोकांनी गोंयकारांनी ते सगळे थंय आशिल्ले जे ऑपोजिशनान आशिल्ले तेय आनी जे रुलींग आशिल्ले तेय पण दोगांनी ताका हे केलें की ओके डन म्हणजे ते कितें म्हणटा आज तेरा राज कल मेरा राज अशें करून दोगांनी हय म्हटलें. अँड आय डिमांड एवरीबडी फ्रॉम गोवा टू गो टू देअर लोकल MLAs अँड आस्क देम do you support this bill? You should ask the MLA, you should ask your sarpanch that do you support this bill? If you support, then I won't support you. हे जेन्नापर्यंत गोंयकार सांगिना आनी ओगी बसतलो घरा जाल्यार असोच बसतलो कित्याक पयलीं पासून गोंयकारांक पात्रांव आनी भाडकार आनी सुशेगाद म्हणून गोंयकारांक दामून दवरिल्ले आसा. म्हाजें एक म्हणणें आसा जितले 40 आमदार आसा तो खंयच्याय पार्टीचो आसूं आनी हांव एका पॉलिटिकल पार्टीचो अध्यक्ष आसा पण म्हाका दुख्खाची गजाल दिसता आमी हे 2-3 कार्यक्रमां पयले 2-3 अध्यक्ष आयले पॉलिटिकल पार्टीचे आनी थंयचे नाच जाले जेन्ना तांकां कळ्ळें की दीस पीपल आर फॉर अपोजींग दीस ड्रॅकोनियन बिल अपोज जाले. तुमकां सगळ्यांक विचारप आसा म्हाका अँड आय चॅलेंज ऑल द पार्टी प्रेसिडेंट्स ऑफ गोवा ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज खंयचीय पार्टी आसूं तुजें कितें मत आसा तें प्रेस कॉन्फरन्स घे एकमेका कडेन कुत्रे आनी मांजरा भशेन झगडटा पळय ते गोंयकारां खातीर एकदां झगड आनी विचार एकमेकांनी सांगपाचें सगळ्या पॉलिटिकल पार्टी इट मे बी काँग्रेस BJP गोवा फॉरवर्ड किंवा आनी खंयचीय पार्टी सांगपाचें की आय सपोर्ट दीस बील ऑर आय एम विथ दीस बील आय एम अपोजींग दीस बील. हे जो सांगतलो पळय तेकाच फुडें 6 म्हयन्यान आमी सगळ्यांनी निवडून दिवंक जाय. नाल्यार लक्षांत दवरात ज्या लोकांनी तुमकां नाचयत गुलाल हाडिल्लो तसो फुटबॉल कसो तुमकां मारून परते घरा दवरतले. जय हिंद जय गोमंतक. हांव मरेनो फेराव हांवें दोनूच उतरां सांगूंक सोदता. जें बील हाडलां पळय भुमिपुत्रा बील पळय हें केलां पास केलां तेणी तें भुमिपुत्रा बील पास करूंक तेजे पयलीं मुणकार कायदो ते 20 गोंयकार आहा पळय तांकां मुणकार कायदो तिगां हें करून नासतना दवरल्या टॅनन्सी हें केलें तिगांय तांकां गोंयकारांक दवरल्या आनी लास्ट काडलें हावज रेग्युलायजेशन ते 10,000 हजार घेवन तेय तेंचे केले आनी आतां भुमिपुत्रा काडलां कोणाक म्हणून काडलां खाली कोण पळय इल्लिगल पळय घरां बांदल्यात तांकां. एकूच म्हजो हेका सरकाराक की हें स्क्रॅप करपाचें बील आनी हेच्या फुडें आनी आमकां कांय नाका. जो लोक आयज येवपाचो आसलो पुलिसांनी सगळ्या भाशेनी तांकां अडायल्ल्या कडेन आहा सगळ्या कडेन तांकां सगळ्यांक कोण येवपाचें आसलें तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी हेच्या फुडें तो लोक येतलो म्हणून आशा देव बरें करूं. पयले सध्या हांव सगळ्या गोंयकारांक तशेंच आमच्या इंडियेच्या लोकांक इंडिपेंडन्स डे वीश करता. 75th इंडिपेंडन्स डे वीश करता. म्हजें नांव एल्विस फेर्नांडीस. पयले सध्या हांवें सांगपाची गरज ना कित्याक गोंयकारांनी हें सगळें पळयलां. हो गव्हर्मेंट पॅन्डेमिकीच्या नांवान आमकां काबार केल्या पॅन्डेमिकाच्या नांवान आमकां काबार केल्या आमकां घरा बसयल्या आनी एक प्रोजेक्ट पास केला. दीस इज गोईंग ऑन फॉर लास्ट 2 years. पयल्या सध्या आमचे कोस्टल झोन मॅनेजमेंट तें काबार केलें आमच्यो बिची काबार केल्यो आमचे दर्या रिवर नॅशनलायजेशन केलें आमचे काबार केलें आनी तो सांगता सेंटरान सांगला सेंटराक सांगला तुका हांगा कित्याक बसयला तूं रिजायन जा. आमची स्टेटहूड केला आमी आमकडे कंट्रोल येवंक जाय म्हणून आमी युनियन टेरिटरी ना सेंटराचें आयकोंक वी आर द स्टेट सॉल्वंट स्टेट ऑफ गोवा वी आर नॉट युनियन टेरिटरी.
दुसरी गजाल सांगता हो आयज सगळ्यांनी आमच्या स्पिकरांनी उलयला हो उजो जण एकल्या गोंयकारान आपल्या वाड्यात पेटोवंक जा वाडो सांबाळूंक जा आपलो वाडो सांबाळलो म्हणून एक एकल्यान आपलो वाडो सांबाळलो म्हणून आपलो गांव सांबाळटलो जण एकल्या गोंयकारान आपलो एक एकल्यान गांव सांबाळलो म्हणून आख्खे गोंय सांबाळटले सो हांव उलो मारता ईच अँड एवरी गोंयकाराक पयलो तुजो वाडो सांबाळ तुज्या वाड्यान कितें घडटा तें पळय मागीर एक 5 वाडे आहा जाल्यार 5 जाणांनी तर आपलो वाडो सांबाळलो गांव सांबाळलो आमी तुका सांगना आख्खे गोंयभर गोव म्हणून जण एकल्या गोंयकारान आपलो गांव सांबाळूंक जाय आपलो गांव सांबाळूंक जाय आपलो वाडो सांबाळूंक जाय आनी हें लास्ट वॉर्निंग गव्हर्मेंटाक हो तुमी बील पळय काडलां तें स्क्रॅप थँक्यू देव बरें म्हजें नांव अगस्तीन दिगोस्टा कालावडचो आयज हांव सोदता तें सगळें फॅक्ट आहा तो काडटलो भायर आता जें आमच्या गोंयांत जाता न्हू पंचायत जावं MLA सगळे ज्यो धमक्यो दिता न्हू त्यो खंयच्यो येयल्यो धमक्यो पुलिसूय धमक्यो दिता लोकांक खंयच्यो येयल्यो धमक्यो आयज CMूय तेज्या तोंडानूय धमक्यो येता कोण तरी तांकां कंट्रोल करता हांगा सांग आमकां सांगता तुजी कंप्लेन आयल्यार तुवें इलिगल चलता तुवें आमी कंप्लेन दिताले न्हू इलिगल चलता ते हे भायले लोक येवन इलिगल करतात तेजेर कित्याक कंप्लेन दिता आमी तें स्वता ते सांगता आमी हें वायट चलता तेजे कडेन एडमिनिस्ट्रेशन सांबाळूंक जायना तूं आमचें गोंय सांबाळटलोय तूं सांगता आमकां नॅशनल आमी पळोवंक जाय एजंडा आनी आमकां एंटी नॅशनल म्हणटा तुमी आयज तुजे कडेन गोंय सांबाळूंक जाय आयज भुरगीं तुमच्या कडेन सांबाळूंक जायना आयज कितल्यो रेपी जाता तुमच्या कडेन एक बील काडूंक जायना भुरग्यां पासून प्रोटेक्ट करपाक तुजी धूव आहा मरे आं तुजे धुवेक लागून तरी एक बील कित्याक मरे तुमी एक बील काडा की भुरग्यांक सांबाळपाक या चेडवांक रेप जाता मर्डर जाता आयज हे नाकाल्लें बील हाडटा तुमी हे मायग्रेंट हाडून तुमी वोट बँकां करपाक कोंबलीदाद खावपाक आनी प्रायवेट प्रॉपर्टीज आहा त्यो खावपाक आनी कितें बरेंच दिसना पूण आयज फॅक्ट पळयल्या न्हू म्हाका दिसता तूं फेक CM ह्यान तुजी डिग्री त्यो फेक दोतोराच्यो पूण असले आमी नाका जाल्ल्या मोजीनी CMच्या पोजिशनार बसयल्या कोणाक लुटपाक आयज आमी उठोवंक जाय जागूच जावंक जाय हे लोक आमची न्हिदल्या तेजेर एडवांटेज घेता हे लोक आमी शांत बसल्या न्हू गोंयकाराची एटिट्यूड जाणा शांत आमी एग्रेसीव न्हू आमी UP सारके लोक न्हू मारप पूण आयज जावचें पडटलें आनी स्पेशली CMाक लागून आयज तो एटिट्यूड तेजो आयज इतलो वास जालेलो आहा आनी तेजी लायकी न्हू ही CM जावपाक पूण तरी आमी ताका पासियेंस काडटा कित्याक आमी जे गोंयचा जो चल्लो आमी मोगाट पूण एक दीस जातलो हे भुरगे जेन्ना उठ्ठले न्हू तूं आनी उठचो ना आनी BJP सरकार उठचो हांव गोंयचो पूत आनी हांव सारको गोंयकार हांव एकूच CMा कडेन मागता म्हजें नांव त्योदरीक डिमेलो मार्सेलान हांव CMा कडेन एकूच मागता हें पळय भुमिपुत्र बील आहा तें स्क्रॅप करचें नाजाल्यार फुडल्या इलेक्शनाक आमी सगळे गोंयकार मेळोन हे 40 MLA आहा तांकां स्क्रॅप करतले हें म्हजें एकूच मागणें आज 15 ऑगस्ट सगळ्यांनी विशीस दिल्या 75th इंडिपेंडन्स डे आम्ही सेलिब्रेट करता आसतना गोंयचेर जो काही अन्याय जाता भुमिपुत्र अधिकारिणी बिल हे आमचे माथ्यार मारले गेले वता ताचो आमी निशेध करपा खातीर आमी हांगा जमल्या इंडिपेंडन्स खरं म्हणल्यार आमी सगळे सेलिब्रेटूय करतात पण त्याच बरोबर जो अन्याय जाता ताचेरूय आवाज उठोवपाक जाय ताका लागून आमी आज हांगा आझाद मैदानाचेर सगळे जमिल्ले आसा रिसेंटलीच आमी गव्हर्नराकूय वचून आमी आमचे मेमोरेंडम जो आसा तो आमी दिल्लो आसा गव्हर्नराक आमी रिक्वेस्ट केल्लो आसा की हें जर बील तांचे पर्यंत पावलें जाल्यार तांच्यांनी तें रिजेक्ट करचें अशें म्हणून आमी तांचे कडेन रिक्वेस्टूय केल्ली आसा
सगळ्या गोंयकारांनी ह्या भुमिपुत्र अधिकारिणीच्या बिलाच्या अगेन्स्ट भायर सरपाची गरज आसा. वी अपील टू द पीपल ऑफ गोवा. आज खरें म्हणल्यार वी वर एक्सपेक्टींग हांगा चड लोक, पण सगळीकडे जे पोलिसांनी बॅरिगेड घालून तांकां आडयल्ले आसा, तांकां ब्लॉक केल्ले आसा. ताका लागून हांगा पावपाक खुबशे लोक शकूंक ना. सावथाच्यान येवपाचे आशिल्ले, नॉर्थाच्यान येवपाचे आशिल्ले, 2 व्हिलर आशिल्ले, 4 व्हिलरान येवपाचे आशिल्ले, सगळ्यांक जे आसा हे पणजेच्या भायरूच आडयल्ले आसा. ह्या गोष्टीचो सुद्दां आमी निशेध करता. कारण फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन जे आसा, लोकांक आपले जे कितें म्हणणें आसा ते सरकारा पर्यंत पावोवपाक जाय, जाल्यार ही दडपशाही जी आसा, ह्या पद्दतीची जी दडपशाही आसा हाचो आमी पूर्णपणे निशेध करता. दीस इज नॉट एक्सेप्टेबल इन द इंडिपेंडन्स आमच्या भारतांत, आमच्या गोंयांत. हांव ह्या निमित्यान सगळ्यांक परत एकदा उलो मारता की आमची आज सुरवात जाल्या. दीस इज जस्ट द बिगिनींग. भुमिपुत्राच्या अगेन्स्ट, ह्या बिलाच्या अगेन्स्ट जो पर्यंत स्क्रॅप करिना तोपर्यंत आमी गांवांनी पावतले. गोंयचे जे 191 गांव विलेजीस आसा त्या प्रत्येक विलेजीन आमी पावतले. प्रत्येक शहरांतल्या प्रत्येक वाड्यार, प्रत्येक वॉर्डार जो आसा हो ह्या भुमिपुत्र बिलाच्या अगेन्स्ट जे आसा आमी वचपाचें आसा. ताचें प्लॅनिंग पूर्ण जाल्लें आसा आनी सिस्टमॅटिकली वी वील बी गोईंग अहेड विथ दीस अवर प्रोग्राम टू स्क्रॅप दीस बिल गोवा भुमिपुत्र. Thank you. म्हजें नांव दोमिंगो फेर्नांडीस. हांव एक वीस गोंयकार आनी एक सादो पाडाई, एक फार्मर. तर हांव शेतकाराक म्हज्या भुरगेपणा सावन हांव वाडोवन व्हडलो जालो. आयज 2 वर्सां जालीं. जेन्ना वाडलो तेन्ना असल्यो इतली शांतीकाय आनी इतलो उजवाड गोंयचो आसा. आतां हे मोबायल येयल्यात पळय आमदार मंत्री, इल्लो उजवाड गोंयकाराचो पालवंक लागले. आयज शेतकारा कडेन उलोवप, आयज कितल्यो मर्डरी जातात. शेतकाराक भुरगीं आसात, पुलिसांक भुरगीं आसात, म्हाकाय भुरगीं आसात. पूण शेतकारान ह्या भुरग्यां खातीर कितें तरी उपाय काडला. आजून शेतकाराच्या मनान तेचो उजवाड खेळना. सरकार आपल्या वायद्याचो जाला. सरकार आपणाक जाय तसो जाला. पोरजेचें ताका कितेंच पडोन वचोंक ना. पोरजेक तेणें कचरो करून सोडल्या. आयज भायल्यो गाडी येता एमएच. सरकार हे गोंयां बरो सोरो मेळटा म्हणून पिवंक वतात. रातची जाय तशें बारांनी जाय तशें पिळटात. आयज असलो पावस घडटा, आवय बापूय गरीब कितें करतली ना आयज. कोणाक हें ना. पूण आयज इतली धूप फक्त सांगोंक शेतकाराचे नोंदणी हाडपाक उतरां. आयज ह्या जाग्यार 15 वर्सां जाग्यार उबो आसा हांव. जो दिसा शेतकाराक सांगपाक जेन्ना बरे दीस काडले आमी दिये पेटोवन, माय पाय कावूक आसलो तेन्ना माय पाय आमकां दियांनी रावताले. पुण्याच्या गोडशे पासून खान दीस काडले. असली व्हडलेली मास आसा तेन्ना नासली. सगळे दीस काडलेले आमी. पूण आयज शेतकारा कडेन जायते पयशे आनी ह्या पयशांनी हेंच्या माथ्यान देंवचार घुसलेले आसात. जितलो पयसो मनशा कडेन ना तितलो देवाचो मोग मनशा सगळे भितर केल्लो आसा. पयशांनी केलो ना तितलो मनशाच्या उतरांनी केल्लो आसा. हें शेतकारान केन्ना चिंतलां. फकत ही बिलां काडटा. हांव शेतकाराक सांगूंक सोदता पळय, हें पळय बील काडटाय. जेन्ना एमएच गाडी येतात बरे भरतात ते चड ओडटात आनी जिपीन घालतात आनी जाय तशें पिड्यार करतात. पूण हांव शेतकारा कडेन म्हाजी मागणी, जें तूं बील काडटाय, जे गोवा बॉर्डर गोंयच्यो महाराष्ट्राच्यो गाडयो क्रॉस करतात ते कितले भितर सरल्यात, कितलो लोक येयला, तेंची सगळी आयडेंटिफायड, तेंची आधार कार्ड घे आनी तेचेर सगळें शिकोवपाक वयता आसतना ते वयतात आनी गोंयच्या चेडवांकूय घेवन पळोवन येतात. तेन्ना तो चॅक करता विचारून सांपड म्हणून ताका भितर घालात. हे सरकार हें करीत जाल्यार सरकार फरक सरकार नाल्यार हो सरकार फटकिरो हे सरकारान घरा वचपाचो आनी मुशाटा करून दिवपाचो.